आतां वेर्णा टू मारगांव ही वेस्टर्न बायपास हायवेचेर आसा आनी हांगासर तुमकां दिश्टी पडटा लोक हांगासर कितें तरी पुंजयता. कसले तरी लोखणाचे फातर, धाकटेशे फातर हांगासर लोकांक मेळटा आनी लोक ते पुंजायन व्हरतात. एंटायर हायवे अशें दिसता की फ्रॉम वेर्णा टू मारगांव दावेली पासून हे फातर लोकांक मेळटा आनी लोक तुमकां दिश्टी पडटा हांगासर गाडयो थांबून ते फातर पुंजयतात आनी व्हरतात. पूण कितें तें कोणाक खबर ना. हे फातर कितें ते कांय समजना कितें म्हूण कांय समजना. खबर ना. लोक उखलता म्हण हांवूय उखलता. कितले मेळ्ळे तुका? म्हाका 2 मेळ्ळ्या. कितें म्हणून हे कांय समजना म्हाकाय बीन लोखणाचे न्हू. क्या हो फादर क्या हो? अरे आधे लोग बोलते हैं इसमें सोना बनता है, मेटल बनता है, कुछ है। पूरा हाईवे पे गिरा लगता पूरा है. हाईवे केपे सावाड़े तक पड़ा है। सवाड़ी पे ही पड़ा है. केपे सावाड़े रास्ते पर के पड़ा है। क्या है मालूम नहीं, सब लोग चुन रहे हैं। पर म्हणटा आयन मेटलिक बॅलेट्स कितले मेळ्ळे तुमकां? इतले मेळ्ळे? लोक इन पडला दिसता न्हू सगळ्या पडला दिसता. गाड़ी में से गिरा हुआ है. गाड़ी से गिरा है. क्या है पत्थर? ऊपर से गिरा रहेगा तो सब दोनों जगह पे गिरता था. सोना है बोलता है. ऐसे सोना ऐसा घिसता है ना तो लाल पत्थर तांबा रहता है, तांबा वैसा है. स्टुडंट मिडिया खातीर वेर्ना सावन साबेर डायस.